आमकां आपलो मोग आनी जिवीत दितलो जेजू देवाचो पूत उंड्याच्या रुपान आमचे मोदें हांगा हाजीर आसा. इकचारान आनी मोगान जिवूंक आमकां तो आपयता. आमी सगळीं ताका व्हडा बावार्थान नमस्कार करुया. सगळीं आमी गीत घेवया. Q13 तुज्या व्हडट्या नांवाक. तुझ्या व्हडट्या नांवान मोहिमा गायता बापा. तुझ्या व्हडट्या नांवान मोहिमा गायता बापा. सर्वेस्परा देवा मोगाल बापा आमच्या. तुझ्याच नांवान तोराय, तुझ्याच नांवान मोहिमा फावो सासना सासना. तुझ्या व्हडट्या नांवान मोहिमा गायता बापा. तुझ्या व्हडट्या नांवान मोहिमा गायता बापा. उतो मेकलोस तो तूं बोलीस देसवेस तो तूं. मोळो प्रिते सोगोत ताचेच मोजे देवा मोगाळ बापा आमच्या. तुझ्याच व्हडट्या नांवान मोहिमा गायता बापा. तुझ्याच व्हडट्या नांवान मोहिमा गायता बापा. सगल्या बुंटू व्हडतो व्हडल्या मोदें व्हडलो रायपण तुजेंच देवा. तुजे कडसून बापा देवता क्रेस्काय व्हडवी. तुझ्या व्हडट्या नांवान मोहिमा गायता बापा. तुझ्याच व्हडट्या नांवान मोहिमा गायता बापा. सोगटा सर्वोच्चो तूं एकलोच पुरो राजा. मनशाक उबार दवरूंक ताका बोलीस करूंक
तुकाच पोटवी आसा तुझ्याच वोट्या नावान मोहिमा गायता बापा तुझ्याच वोट्या नावान मोहिमा गायता बापा. सगळीं बसूया. आयचो विशय जावन आसा ताचो माई मोग मीत मेल नासलोलो. ह्या वेळार आमी जेजूक आर्गां दिवया आनी दिनवासुया. दर एक दिनवासने उपरांत आमचो जबाब जातलो गायन करून ताचो माई मोग मीत मेल नाशिल्लो. जेजू, तूं आमकां बापाच्या मोगाचें एक व्हड देणें. ह्या व्हडत्या देणे पासत बापा हांव तुका आर्गां दितां. सभाप ताचो माई मोग मीत मेल नाशिल्लो ताचो माई मोग मीत मेल नाशिल्लो. सोम्या जेजू, आमकां पातकांतली मेकळीं करूंक तुवें जायते कश्ट आनी मरण सोंसून घेतलें. फकत आमच्या मोगा पासत ह्या तुज्या व्हड सॅक्रिफिसाक लागून आमी तुका दिनवासता आनी आर्गां दिता. सभाप ताचो माई मोग मीत मेल नाशिल्लो ताचो माई मोग मीत मेल नाशिल्लो. मोगाल जेजू, देवाचो पूत जावन तूं ल्हान जालो आनी आमची सेवा केली. तुवें आमकां एकामेकाचो मोग आनी सेवा करूंक शिकयली. ह्या पासत आमी तुका दिनवासता जेजू. सभाप ताचो माई मोग मीत मेल नाशिल्लो ताचो माई मोग मीत मेल नाशिल्लो. मोगाल जेजू, दर एक दिसा घडयेक तूं आमच्या सांगाताक रावता आनी आमकां राखता आनी सांबाळटा. तशेंच आमकां वायटांतलीं आनी पिडेंतलीं निवारता आनी आमकां तुजो मोग अणभवूंक आमकां तूं
आदार दिताय म्हूण हांव तुका आर्गां दितां स्वभाव ताचो माई मोग मीठ मेर नाशिल्लो ताचो माई मोग मीठ मेर नाशिल्लो जेजू तुजो माई मोग मीठ मेर नासलोलो तुज्या वरवीं आमकां जायतीं बरेपणां फावो जाल्यात आमच्या एकसुरपणान वायट वेळार तूं आमकां सांडिना आमी चुकल्यार बोगशिता आमकां आपलो सगलो मोग दिता मोगान आमकां वेंगयता आमच्या जिवितान खुशालकाय हाडटा जेजू ह्या तुज्या मीठ मेर नासलोल्या मोगा पासत आर्गां सुमया स्वभाव तुजो माई मोग मीठ मेर नाशिल्लो तुजो माई मोग मीठ मेर नाशिल्लो गीत घेवया E7 कोरात वाकाणी कुरात वासनी जेजूच्या मोगाची कुरात वाकाणी कुरातीन वासनी जेजूच्या मोदवेची कुरात वाकाणी कुरातीन वासनी जेजूचे पोदवेची कुरात वाकाणी कुरातीन वासनी जेजूचे पोदवेची कुरात वाकाणी कुरातीन वासनी जेजूच्या राजाची कुरात वाकाणी कुरातीन वासनी जेजूच्या राजाची कुरात वाकाणी कुरातीन वासनी जेजूचे कुडीची कुरात वाकाणी कुरातीन वासनी जेजूचे कुडीची कुरात वाकाणी कुरातीन वासनी जेजूच्या रोगताची कुरात वाकाणी कुरातीन वासनी जेजूच्या रोगताची हे वेळार आमी देवाची उतर आयकुया
कोरिंतकारान बरयल्लें चिटीवेलें वाचप. मनशाच्यो आनी देवदूतांच्यो पोरयान बासो हांव उलोयन, पूण म्हाका प्रिती मोग ना जाल्यार मोचें उलोवप वाजून आवाज कोत्तेल्यो गांठी सारकें आनी किणकिणट्या कांसाळे सारकें. देवाचो संदेश दिवंक प्रवाद्याचो वरगूण म्हाका आसत. देवाची सगळीं गुतां स्वता वळखूंक आनी ताची जाणवायेचो ताव पोरयान घेवंक म्हाका मेळत. आनी दोंगर एके सुवातेर ताव दुसरे सुवातेर काडून धाडूंक बावार्थाची येदी शक्ती म्हाका आसत. पूण म्हाका प्रिती मोग ना जाल्यार हांव कांयच न्हय. म्हजे लागीं आसा तितलेंय गरिबाच्या जेवणा पोसणाक हांव वांटीन. म्हजी कूड लेगून लासूंक दीन. पूण म्हाका प्रिती मोग ना जाल्यार म्हाका कसलोच फायदो ना. प्रिती मोग कोणाचेंय कितेंय सोंसून घेवपी आनी सगळ्या थंय दोयाल मोवाळ. प्रिती मोगाक नाटकाय ना, बोडाय ना, गर्वूय ना. प्रिती मोग दुसरे कडेन माणसुकीन वागता चलता आनी केन्नाच आपलो आदाव सोडिना. प्रिती मोग राग सोडूंक दिना. कसलेंच वायट मनान दवरिना. कोणें वायट केलां म्हूण प्रिती मोग खुशाल जायना. पूण कोणूय बरें करीत तर प्रिती मोग संतोसता. प्रिती मोग दुसऱ्याच्यो चुकी कोडी समजून घेता. दुसऱ्यांचेर विस्वास दवरता. बोरवोसो दवरून रावता. सोंसणीकायेन आनी दिरान सगल्यांक फुडो करता. देवाचें उतोरें. व्हड उपकार. देवाच्या उतराचेर नियाळ. कोंकणी भाशेन एक गायन आसा. कितलो तूं मोग कोत्ताय म्हजो, असो हांवें जेजूक विचार केलो. तेन्ना ताणें जाप दिवन म्हटलें, इतलो, आनी आपले दोनूय हात विस्तारून खुर्सार मेलो. जेजूनच म्हटलां, कोण जोड आपल्या इश्टा पासत जीव दिलो हाचे परस व्हड मोग ना. जेजूचो मोग सोपून आनी ह्या मोगाची फळां चाखून
कोरीतकारान बरयल्ली चीट आमकां सोयेक दिता. जेजूच्या मोगा सारकेलो मोग आसता थंय गर्व ना, राग ना, बोडाय ना. आपणेच कोरें करपाचें मोन ना. वायट घेतलां तें बाळगून दवरप ना. आपलो आदाव ना. परतें जाल्यार बोगसोणें आसा. बरें पळोवन खुशाल जावप आसा. सोंसप आनी त्याग करप आसा. चुकी समजून घेवप आनी विस्वास दवरप आसा. असलीं तोखता तसलीं फळां जिवितान आसतात तेन्ना आमी क्रिस्ताची पाटलावदारां म्हूण गवाय दिता. ताचो माये मोग मीत मेल नासलोलो. जेजू, तुज्या मोगा सारकेलो मोग आमचे भितर वाडय आनी मोगाची तोखता तसलीं फळां दिवंक आमकां शिकय. Jezu, to tuzo mowa sarko gorgitlo konajan koruk zaysona Bóg Jezu tuzo itlo Bóg Jezu to tuzo mowa sarko gorgitlo कोणाच्यान करूंक जावचो ना मोग जेजू तुजो इतलो कंठात सांपडल्यार आदार मेवलो तुजो एकसुरे हांव आसल्यार सांगात मेवलो तुजो Jesu dila tuve mizu zauce na copa moro zaler Jesu ami ugdas coramzo sorga Zaite Jesu dila tuve mizu zauce na copa
पोळ्या आदार मेळ्ळो तुजो एक सुरे हांव वाचल्या सांगात मेळ्ळो तुजो बरोवपासून चोलमान आयल्या फारीक करून नेजो मोग जेजू तो तुजो सोय प्रिती मोग वसता तोय देव आजीर आसा आमच्या कुटुंबान आमी मोगान जिवंक एकामेकाक समजूंक तशेंच एकामेकाच्या हुस्क्यान बोल्लोलीं मनशां जावंक तशेंच आमचो कुटुंब मोगाचो एकवटाचो करूंक आमकां बापाची कृपा मागुया सुपुल्या भुरग्यांनो खरो मोग म्हणल्यार उतरांनी आनी जिबेनूच न्हय पूण कोन्यांनी आमी दाखोवंक जाय आमच्या कुटुंबान आवय बापूय शापाय शमाय आनी वडिलांक मानान लेखूंक आनी तांकां जाता तो आमचो आदार दिवंक मोगान तांची सेवा करूंक आमकां बापाचो आदार मागुया प्रिती मोग कोणाचें कितेंय सोसून घेवपी आनी सगल्या तांय दोयाल मोवाळ प्रिती मोगाक नाटकाय ना बोडाय ना करवूय ना आमचे सवें दुसऱ्या पासत नाटकायेचो आनी निडुकायेचो किडो आसा तो काडून उडोवंक एकचारान आनी भावपणान जिवंक आमकां बापाचो आदार मागुया जसो हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात करचें वता सवें हुस्क्यान भरून उदार काळजान तांकां पावूंक देवाच्या मोगाचो रूपकार आमचे सेवे वरवीं तांकां जावंक आमकां बापाचें बोल मागुया सगळीं दिमी घालुया आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी गोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो इग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालनेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन